मोगाचेनो तुमकां समेस्तांक म्हजे प्रणाम. नातालां फेस्त आयलें. क्रिसमस म्हणटा आसतना सगळ्यांक आमकां संतोश, उर्बा, उल्हास. देव मनीस जालो आनी आमच्या मजगत येवन रावलो. इमॅन्युएल, देव आमच्या सांगाता. आनी हें देवान आयिल्लें फेस्त, संवसारांत मनशाचें रूप घेवन आयिल्लें फेस्त, नातालांचें फेस्त आज आमी संभ्रमता. स्वादीक रात, बागी रात. रात ती स्वादीक. ह्या राती काळोख ना, ह्या राती भिरांत ना, ह्या राती कोणाक एक सुरपण बगना, ह्या राती खावचेणी ना. कित्याक रात उजवाड जाला, रात दीस जाला. रात मनशाच्या जिणयेंत संतोश हाडूंक शकल्या. कित्याक जेजू बाळोक ह्या राती आमचे मदें जल्मला. मोरी आनी जुजे खालतेपणान, संतोशान, कश्टा मदें ह्या बाळकाक स्वागत करतात. आज आमी सगळो संवसार ह्या बाळकाक स्वागत करता. जेजू बाळोक जल्मला, संतोश पावया. हें फेस्त संतोशाचें फेस्त. संतोश म्हळ्यार आमच्या काळजा भितर तावन आमी भोगचें तें समाधान. आनी हें समाधान जेजू हाडून आयला. नामान तुका हे बाळका जेजू. महिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती आमकां समेस्तांक देवदूतान दिल्लो हो संदेश आज आमी बगया. हे नातालांचें फेस्त आमकां जावं दी. उजवाडाचें फेस्त, संतोशाचें फेस्त. आज आमी सक्कड कुटुंबाचे सांदे सांगाता बसया. मिसा घेवया, बसून जेवया, इल्लो कुस्वार खाया. आज आमी कुटुंबाचे सांदे आमच्या कुटुंबांत कोणी एकसूरपणान आसात, पिडेस्त आसात, तांची ल्हान भेट करया. आज आमी कुटुंबाचे सांदे परगांवांत आशिल्ल्या आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक विश करया. आनी वेळ मेळटा आज आमी कुटुंबाचे सांदे सांगाता मेळोवन आमचे तावन संतोशाचीं उतरां एकामेका पाशा करया. एकामेका बसया, उलोवया, हांसया, सांगाता बसून जेवया. हाका म्हणटात नाताल. नाताल म्हळ्यार जल्म. एक नवें साव आमचें तें येवं दी. संतोश येवं दी, समाधान येवं दी, मोगसाण येवं दी. हें नातालांचें फेस्त निजाकी संतोश भरीत जावचें फेस्त जावं दी. जेजून हाडलेलो संतोश, ह्या बाळकान हाडलेलो संतोश आमच्या काळजांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या वाड्यांत, फिरगत आनी समाजींत वांटून घेवया. हें जावन आसा फेस्त. हाका म्हणटा हांव आमी नातालांचें फेस्त. तुमकां समेस्तांक फेस्ताचे शुभाशय पाठयता. बाळक जेजू आमकां समेस्तां बेसांवांनी भरोवन दी. आमच्या कुटुंबांत शांती समाधान हाडून येवं दी. आमच्या गांवांत, राष्ट्रांत आनी संवसारांत समाधान हाडून येवं दी. बाळक जेजू आमकां राखून दी आनी सांबाळून दी. बरें नातालांचें फेस्त. हॅपी क्रिसमस टू ईच अँड एवरी वन ऑफ यू. गॉड ब्लेस यू.